नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत। इश्टानो, राज्यांत खूब गजाली घडपाक लागल्या। मनशाक, खंयच्या नागरिकाक सगळ्यांत जर कन्सर्न कित्याचो आसता तो कायदो आनी सुवेवस्थेचो। राज्यांत कायदो आनी सुवेवस्था ही सारकी आसा काय कितें, ह्या राज्यांतले लोक, जनता ही सुरक्षीत आसा काय कितें, पुलीस तांकां योग्य प्रकारे सुरक्षा दिवपाक शकता काय कितें, अशे खुबशे प्रश्न लोकांच्या मनात आतां येवपाक लागले। पुलिसांचें काम हें पयलीं सुरक्षेचें आनी मागीर जेन्ना गुन्यांव घडटा तेन्ना त्या गुन्यांवाचो छडो लावप हें म्हत्वाचें काम आसता। गोंयांत कितलेशेच अशे गुन्यांव घडपाक लागल्या जाचो छडोच लागना, आनी आंकड्या खातीर आमी मात सांगता की आमी इतल्यो केसी ट्रेस केल्यो, इतल्यो केसी आमी ताचो छडो लायलो आनी इतले केसींत आमी गुन्हेगार धरले। पण जेन्ना एखाद्या दोनापावल सारक्या जाग्यार एका रस्त्याच्या तेकून एका बंगल्यांत जेन्ना मोठो दरोडो पडटा आनी गोंयच्या एका प्रतिश्ठीत फॅमिलीच्या घरांत मोठ्या प्रमाणांत लूट जाता, तांकां मारहाण जाता आनी फाटले कितले म्हयने जाता त्या उपरांत वता आनी तांचो छडो लागना, अशे कितलेशेच गुन्हे आसतले। आमकां हाचे जी चिंता जावपाक लागल्या ती गुन्हे घडटा ते घडत रावतले। जगभरांत कितलेशेच कडेन क्रायम घडत आसता, पण ते घडल्या उपरांत किंवा घडचे पयलीं पुलिसांचो जो एक प्रोएक्टीव रोल आसता तो सारको आसा ते दिशेन आसा काय कितें, ही चिंता आसा आनी हो लोकांच्या मनात एक दुबाव आसा। पयर म्हापशां डॉक्टर कामत घाणेकार हांच्या घरांत जेन्ना गणेशपुरी घराचेर दरोडो पडलो आनी तो दरोड्याचो एकूण जर पद्दत पळयली आनी तो एकूण प्रकार पळयलो जाल्यार अशें दिसपाक लागलां की गुन्यांवकारांक हे कोणाचोच भंय उरूना। गुन्यांवकार येता, घराचे म्हणजे खिडक्याचे गज तोडटा, म्हणजे वारांव तोडटा, ते भितर येता, घरच्या लोकांक 2 वरां हॉस्टेज दवरता, घरांत तांकां मारहाण करता, जाय थंय भोंवता, तांचे घरांतली लूट करता, पयशे आनी भांगर म्हणून 35 लाख रुपयांची लूट, तांकां मारता, तांच्या घरांत च्या पिता, तांचीच गाडी घेता आनी पणजेच्या दिशेन ते वता, गाडी दवरता थंयच एबंडन आनी ते नाच जाता। हे गुन्हेगार खंय गेले, हवेंत गुप्त जावन गेले काय कितें, तांचो ट्रेस कित्याक लागना, तर ताचें एक उत्तर आमकां दिवचें पडटलें की खंय तरी कितें तरी चुकता। एक तर पुलीस यंत्रणा ही ह्या गोश्टी कडेन कोप अप करपाक कमी पडटा, ट्रेनिंगाचो कितें तरी दोश आसा, किंवा जे गुन्यांवकार गोंयांत येता ते पुलिसां परसय हुशार जाल्या आनी त्या पुलिसांक सांपडना, पुलिसांक तांणी ग्रांटेड धरल्या। परचो दरोडो म्हापशेंचो ही चॅलेंज आशिल्ली पुलिसां खातीर की आमी अशेच चोरयो करतले, अशेच दरोडे घालतले, तुमच्यान जाता जाल्यार आमकां धरून दाखया, ही चॅलेंज आशिल्ली। तांचे एकूण जर तांची पद्दत पळयली आनी बेफिकिरीपणां तांचो जर पळयलो जाल्यार पुलिसांक खरें म्हणल्यार हें एक आव्हान आसा। इश्टानो, कांय वर्सां पयलीं 1980 सालांत साकोर्डे ह्या गांवांत जोशी कुटुंबाच्या घराचेर दरोडो पडलो। अजुनूय खुबश्या जाणांक याद आसतली। फांतोडेचेर ते दरोडेखोर आयले, तांणी घराचे दाराचेर फातर घातले, मोठे मोठे दार फोडले, घरांतल्या लोकांक खूब मारले आनी थंयच्यान चोरी करून म्हणजे लूट मारून ते धांवले। उपरांत पुलीस आनी श्वान पथक म्हणजे आमी जे स्नायपर डॉग म्हणटा ते हाडले आनी स्निफर डॉग, आनी ताका ते वाट काडत काडत गेले। गांवचे लोक ताची फाट त्या कुत्र्या फाटल्यान अक्षरशः धांवताले आनी त्या लोकांनी आनी पुलिसांनी अनमोड दोंगराचेर तांकां चेस केले। हो एकूण जो प्रकार आशिल्लो हालींच कांय 1-2 वर्सां पयलीं हांव प्रभाकर सिनारी हांकां मेळ्ळो, जे गोंयचे पुलीस चीफ आशिल्ले एका टायमार, आनी जेन्ना आमी अशें उलयले तेन्ना कांय गजाली तांणी पयलींच्यो याद केल्यो
तातूंत ही केस ताणें सांगली ते लोकांक आपण सॅल्यूट करता आनी ते पुलीस टिमीकूय आपण सॅल्यूट करता म्हणून की सकाळ जाली आनी जी कारवाय आमची सुरू जाली लोकांनी जे सहकार्य केलें आमी अनवड मेरेन धांवले जंगलांतल्यान आमी पळयलें ना काटे खंय आसा खुटे खंय आसा कितें तोपता कितें बसता आमी कांय पळयलें ना आमी धांवत आशिल्ले आनी शेवटाक आमी ते दरोडेकारांक धरले आनी हाडले तातूंतले कांय जाण उपरांत जेलींत सुद्दां मेले म्हणजे जे जाले कोणाक TB जाली ते सगळे फासे पर्दी हे कम्युनिटीचे आशिल्ले चोरी करपाचो जर ट्रेंड पळयलो जाल्यार विशिश्ट कम्युनिटी हे दरोडे घालपाचे हातूंत आसता पयलीं तो एक ट्रेंड आशिल्लो फासे पर्दी महाराष्ट्रांत काही एक ठरावीक करताले पूण उपरांत तांचें रिहॅबिलिटेशन जालें दरोडे चोरयो त्या लोकांनी कमी केल्यो ते मुख्य प्रवाहांत आयले आनी तांणी ते सगळे सोडून दिले कांय जाण करता आसतले आतां जे ट्रेंड आयल्या ते सगळे हे कालचे जर गुन्हेगार पळयले जाल्यार उत्तर भारतीय ते आसा अशें ते फॅमिलीचे म्हणणेकार ते हिंदी ज्या पद्दतीन ज्या टोनान ते उलयताले ते उत्तर भारतीय आसा अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें हे जे येता गोंयांत ते फक्त गोंयांतच दरोडे घालता गोंयांतच चोरयो करता अशें ना ते गोंयांतूय करता ते कर्नाटकांतूय करता शेजाऱ्याच्या ते महाराष्ट्रांतूय करता आनी ते ताच्या पलीकडे बाकीच्या राज्यांनी करता ती गँगां एकामेका कनेक्टेड आसता ताका लागून तांचेर जर नियंत्रण दवरतलो जाल्यार एक सेंट्रल कनेक्टिविटी पुलिसांक तयार करची पडटली ती आसा अशें म्हाका दिसता कारण जो आमचो नॅशनल सर्वर आसा क्रायम ब्युरोचो ताचेर खुबश्यो गजाली अपडेट जायत आसता पूण ताच्या भितर जे कॉर्डिनेशन जाय स्टेट टू स्टेट म्हणजे एक गुन्हेगार जर तो महाराष्ट्रांतलो आसा जाल्यार थंयच्या जेन्ना हाचेर आमी एक क्लिक मारतले आमचे पुलीस ताची सगळी म्हायती मेळटली ताचो रेटिना आनी ताचे बाकीचे सगळे फिंगर प्रिंट्स हे थंय रेजिस्टर आसता एक प्रिंटा बरोबर कळटा की गुन्हेगार कोण तो सो अशें जर ही कनेक्टिविटी जर एक बरी आसा आनी जर पुलीस त्या खातीर जर तयार आसा आमचे जाल्यार क्रायमाचो छडो लावप खूब सोंपें जातलें बीट पुलिसींग हो आनी एक गजाल आसा बीट पुलिसींग हें सामकें कमी जालां आमी जेन्ना एक आमचे आदले पोरणे जे पुलीस ऑफिसर बरे पुलीस ऑफिसर आशिल्ले तांचे कडेन जेन्ना आमी उलयता तर तांचें म्हणणें आशिल्लें की बीट पुलिसींग हें मस्ट म्हणजे काही पुलिसांक रातची ड्युटी काही बिटाक तांकां घालपाची आनी तांकां कंटिन्युअस त्याच बिटाक दवरपाचें जेणे करून त्या परिसरांतले लोक तांची घरां तांची इवन त्या घरांतली परिस्थिती समजा एखाद्या घरांत जर कोणी जर एक वायलंट कोण पिवपी सोरो पिवपी आसा आनी कोण आसा त्या बीट पुलिसाक डिटेल खबर आसताली आनी ताका लागून क्रायम कमी जाताले ते एरियेंत समजा एक नवो मनीस कोणी आयलो पुलिसाच्या इमिडिएट लक्षांत येताले की तो मनीस कोण आयज परिस्थिती अशी जाल्यार बीट पुलिसींग गेले पुलिसांची संख्या आनी येवपी गोंयांत येवपी जो इन्फ्लक्स आसा ती संख्या जर पळयली जाल्यार मिसमॅच आसा येवपी जो लोट आसा गोंयांत मनशांचो भायल्यान तो हजारांनी आसा दिसाक आनी पुलीस तितलेच आसा पुलिसांची संख्या ही आसा ताच्या परस डबल जावची पडटली जर एकूण परिस्थितीक जर आमी कोपअप करतले म्हणजे क्रायम रिलेटेड जे पळय इश्यूज आसा ताका जर आमी कोपअप करतले जाल्यार पुलिसांची संख्या आनी तांचें स्पेशलायजेशन म्हणजे तशें ट्रेनिंग तांकां दिवचें पडटलें जशें ट्रेनिंग भायर इज्रायल किंवा दुबय म्हणजे UAE हांकां पुलिसांक इतलें अशे तरेचें ट्रेनिंग आसता की खंय कशें वागप क्रायम कसो डिटेक्ट करप तो कसो ताची इन्वेस्टिगेशन करप ताचे पंचनामे कशे आसता गुन्हेगाराचो एकूण जर मोडस ऑपरेंडी म्हणजे करपाची जी पद्दत आसा गुन्हो ताचे वयल्यान गुन्हेगार कशे सोदून काडप अश्यो खुबश्यो गजाली ह्यो गजाली तश्यो नव्यो न्ही गोवा पुलिसाकूय ह्यो गजाली खबर आसा पूण ताचें इम्प्लिमेंटेशन जाता काय कितें पुलीस ऑफिसर पाड अशें म्हणपाक मेळचें ना सगळे कडेन पुलीस तेच आसता फक्त थोडेशें ते अपग्रेडेशन जें जाय पडटा टायम टू टायम तें सारकें जाता काय कितें पुलिसांचेर चड दबाव आनी चड कामाचो लोड आसा काय कितें एक पुलीस जेन्ना दीसभर काम करता तो केन्ना केन्ना रातचें काम करचें पडटा केन्ना केन्ना दुसऱ्या दिसा कंटिन्यू काम करचें पडटा अशें 2-3 दीस तो पुलीस ऑफिसर किंवा तो पुलीस कर्मी तो काम करत आसता आनी तातूंतल्यान येवपी जो स्ट्रेस आसा तातूंतल्यान ताची जी ओवरऑल बॉडी लँग्वेज
आनी ताचो स्वभाव हाचेर ताचो परिणाम जायत आसता. ताका लागून एक कावन्सिलींग हो सुद्दां एक गरजेचो विशय. तें जर कावन्सिलींग सिस्टमॅटीक जाता जाल्यार खुबश्या पुलिसांक तातूंतल्यान रिलीफ मेळटलें आनी ते तांची जी कार्यपद्दत आसा ती सुदारतली, प्रोवायडेड तांचे वयलो प्रेशर जो दबाव येता कामाच्या निमतान आनी ड्युटीच्या निमतान तो कमी जावचो पडटलो. खंयचोच मनीस एका पर्टिक्युलर एक लेवला मेरेन कश्ट घेवपाक शकता, मेंटल स्ट्रेस आसूं नाल्यार फिजिकल स्ट्रेस आसूं, ताच्या पलीकडेन तो मागीर डेपाळटा आनी ताचो परिणाम एकूण क्वॉलिटीचेर जाता, कार्यपद्दतीचेर जाता. पुलिसांक सगळे कडेन दोश दिवपाक मेळचो ना. राजकीय हस्तक्षेप चड जाता काय कितें पुलिसाच्या कामांत तेंय पळोवचें पडटलें. राजकीय हस्तक्षेप बारीक बारीक सारीक गजालींनी सुद्दां आजचे राजकारणी पुलिसांचेर दबाव हाडत आसता. ही गजाल नवी ना, हें सगळ्यांक खबर आसा. कोणी सांगता ना तशें आमी आमचेर दबाव येना किंवा पुलीस जर राजकारणी सांगता आमी दबाव घालना, हें सामकें पूर्ण चूक. दबाव घालताच आनी दबाव येताच. अशा वेळार पुलीस ऑफिसरांनी एक तयारी दवरुपाक जाय, सांगपाची स्पश्टपणान हें काम जावचें ना, हें काम आमी करूंक शकना, हें इल्लिगलिटी आमी करपाक शकना. तो तुजो मनीस आसत पूण तो गुन्यांवकार, ताणें मिस्टेक केल्या, ताका आमी सोडूंक शकना. पयलींचे पुलीस ऑफिसर तोंडार सांगताले. आमी केन्ना जेन्ना उदाहरण रवी नायकाचें दिता, रवी नायकाक सुद्दां सांगपी त्या टायमार ऑफिसर आशिल्ले आनी रवी नायक थंडपणान शांतपणान आयकून बरें तुका जाय तें कर अशें म्हणपाचें एक मोठेपण जो आसतालो तोय तांचे कडेन आसतालो. आयज अशी परिस्थिती जाल्या की हांव सांगता आनी तूं आयक. राजकारणी तांचे कडेन सत्ता आसा म्हणून म्हाका सांगपाचो अधिकार आसा, म्हणून तुवें तें आयकूंक जाय. हो जो एक आग्रह आसा न्ही, हो दुराग्रह हो राजकारण्यांनी सोडून दिवपाक जाय. लोकांक जर सुरक्षीत करतले आनी गुन्हेगारांचेर जर वचक बसयतले, तांकां तांची पाळामाळ जर खणून काडटले जाल्यार पुलीस ऑफिसरांक सगळे तरेचे एक स्वातंत्र्य आनी टॅक्नॉलॉजिकल अपग्रेडेशन जें जावंक जाय टायम टू टायम. जेन्ना संख्या कमी आसता तेन्ना टॅक्नॉलॉजी कामाक येता, ताचो वापर तांकां करपाक मॅक्झिमम तांकां ट्रेन करचें पडटलें. निदान जे नवे आसा, जे भुरगे आसा, एजीन कमी आसा, तांकां ट्रेन करचें पडटलें. आनी नवें जें जनरेशन येता पुलीस डिपार्टमेंटान तांकां तातूंतल्यानच तयार करून फुडें हाडचें पडटलें. नाजाल्यार अशे दरोडे पडत रावतले, अश्यो चोरयो जायत रावतल्यो आनी अशे गुन्यांव जायत रावतले. खुबदां एक गुन्यांची संख्या कमी करपा खातीर नॅशनल क्रायम ब्युरो हाका जर फिडींग जाता आंकड्यांचें क्रायमाचें, तें कमी दिसचें म्हणून कांय वेळार चोरयो रजिस्टर जायना, बारीक बारीक गुन्हे रजिस्टर जायना. म्हाका दिसता हातूंतल्यान खुबशे चुकीच्यो गजाली घडत आसता. लिपोवपा सारकें कांय ना. गुन्हो कोण पुलीस करना किंवा गुन्हो कोण आनी कोण करना, गुन्हेगारच गुन्हे करता. सो ते गुन्हे लिपोवपाचें कांयच कारण ना. गुन्हे वाडल्या म्हणून सांगून कोणाक कमीपण येवपाचें कांय कारण. गुन्हे जर आसा जाल्यार ते गुन्हे आसाच. क्रायम जर घडटा जाल्यार क्रायम घडटाच, तें सगळ्यांक कळपाक जाय. कारण तातूंतल्यान कांय सुदारणा जावपाची शक्यता आसता. एकामेकाक दोश दिवन कांयच जावचें ना. राजकारण्यांनी एक आपलो जो प्रांत आसा तितले मेरेनच सीमीत रावप आनी पुलिसांक सांगप की फुडलें तुमचें काम, आमी तातूंत ना. पूण हें सांगपाचें मोठेपण आजच्या मंत्री संत्री आमदार आनी एकूणच राजकारण्यां मदीं आसा काय कितें? काय फक्त पुलिसांचेर दोश दितले? एखाद्या घरांत दरोडो पडलो काय तुमी विजीट करता, कित्याक? विजीट करपाचें कारण कितें? विजीट करून जाल्ली गजाल ती परत घडची ना म्हणून तुमी गॅरंटी दिवपाक शकता? तुमी विजीट फक्त करता की आमी कितें तरी करता म्हणून दाखोवपाक? ग्रावंडाचेर दिसूनी. ग्रावंडाचेर जर तें दिसलें जाल्यार लोकांक एक धीर येतलो. लोकांक दिसतलें की कितें तरी चल्लां, कितें तरी घडटा बरें, तातूंतल्यान एक दिलासो मेळटलो. अश्यो गजाली ह्यो टाळप शक्य आसा. गोंयांत येवपी इन्फ्लक्स बाबा तुमी कोण, खंयच्यान आयल्या, हो जर प्रश्न तांकां दिसपट्टी जेन्ना ते रेल्वेंतल्यान देंवता, जेन्ना ते बसींतल्यान देंवता, तेन्ना जर हो प्रश्न तांकां विचारलो आनी तांचो एक रेकॉर्ड जर हांगा लोकली जर मेनटेन केलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे गजाली म्हणजे खुबश्यो वायट गजाली टाळप शक्य आसा. हांगा दिसपट्टी रेल्वे स्टेशनाचेर हजारांनी लोक देंवता, फक्त कामाच्या निमतान येवपी लेबर क्लास
आनी तांचे बरोबर कितले जाण येतात कोणाक खबर ना. तांचो रेकॉर्ड कोणाच कडेन ना. आमी खूबदां असो बोवाळ घालता की खंय तरी जो इन्फ्लक्स हाचेर कंट्रोल दवरपाचें काम सरकारान जावपाक जाय. हो सगळ्यांचोच बोवाळ आसा. दीस इज आउटक्राय. पूण तें आयकप कोणी. सगळें आपले पद्दतीन चलना. अशें मोठें कितें जालें काय मागीर खंय तरी आमी चिंताग्रस्त जाले आनी आमी कितें तरी करता अशें दाखोवपा खातीर धडपडी चलता. त्या धडपडीक अर्थ कांय ना. घडून गेल्ली गजाल घडल्या. कामत घाणेकार फॅमिलीन जें भोगलें 1-2-2.5 वरां तें तांच्या आयुश्यांत अतिशय ते केन्नाच विसरूंक शकचे ना. धेंपे फॅमिलीच्या बाबतींत तोंडापावला जें घडलें ती फॅमिली केन्नाच विसरूंक शकचे ना. मागीर कोण तुमी विजीट करा नाल्यार मागीर तुमी आनी कितें करा. तांणी जें भोगलें तें घडचें ना म्हणून जर तुमच्यान कितें करपाक शक्य आसा जाल्यार तें करपाक जाय. आनी गोंयकाराक एक सुरक्षीत एक माहोल, एक वातावरण तांकां तयार करून दिवपाक जाय. थंयच सगळ्यांचें कल्याण आसा. थंयच पुलिसांकूय मोठेपण मेळटलें आनी एक राज्य चलयता आसतना राजकर्ते म्हणून तांकांय मोठेपण मेळटलें. बेठें मोठेपण कोणाकच मेळना. दाखोवचें पडटा आमी हें केलां तेन्नाच लोक मान्य करता. फुकटचे एक तोंडी ज्यो स्टेटमेंट आसा आमी अशें करतले आमी तशें करतले ताका अर्थ कांय ना. तेन्ना कितें तरी करून दाखोवप गरजेचें आसा आनी हें सगळें टाळप गरजेचें आसा. आमी हांगा थांबता. जर तुमकां आमचे विचार आवडले जाल्यार तुमी ते लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. चॅनल सबस्क्रायब करा आनी तुमकां देव बरें करूं.